सौम्य श्लोकांनो देवाक वाखाणात सर्वय पोरसानो या विघ्ना वाडात ओचोल मोगाची ताची थिरखोशी दयाळ आमचो देव सासणांक विस्वाशी। आयज आमी मागणें करुया बाबरा फेर्नांडीस हिचे बरे भलायके खातीर, तेच परी फेलिक्स डिलिमा हाच्या आत्म्या पासत, तेच परी ह्या भावा भयणीच्या आत्म्या पासत मागुया क्रिस्टोफर डिसूजा, कोसेसांव फेर्नांडीस, आग्नेलो पेद्रो फेर्नांडीस, आना फ्लोरिंदा डिसूजा, मायकल फेर्नांडीस, हिपोलितो आनी किटेरिया डायस आनी फॅमिलीचे आत्मे, फ्रांसिस आनी हेलेन डिसूजा आनी फॅमिलीचे आत्मे, अगस्टिन आनी विक्टोरिया डिसिल्वा आनी फॅमिलीचे आत्मे, जेरी फेर्नांडीस, लोबो फॅमिलीचे आत्मे, सिस्टर एडेलीन वाज, आंतोनेत फेर्नांडीस, मारिया कोसेसांव फेर्नांडीस, पॉल रोमी। तेच परी आर्गां दिवया सान फ्रांसीस शावियाराक, आर्गां दिवया पवित्र खुर्साक। ह्या आमचे बरे भलायके खातीर मागुया रोसा फेर्नांडीस, जुदीथ फेर्नांडीस। बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं। मगाळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावो ते परिमाण घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया। काल संतान दूख दडतेल्यांक बोगसणें दिवच्याक तुका बापान धाडला, सोमया काकूत कोर तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय, क्रिस्ता काकूत कोर आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय, सोमया काकूत कोर, सोमया काकूत कोर। सोड पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक प्रार्थुया। सर्वेस्परा आमच्या दयाळ बापा, तुजो पूत जेजू येतलो तेन्ना तो वाडटलो तें सासणीक जिविताचें जेवण घेवंक आमकां फावो जावच्याक तुजे कृपेन आमची काळजां तयार कोर। या आमी मागतांव आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी, तो तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक। आयसाया प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप। त्या पर्वतार दोलपारांचो सर्वेस्पर सगळ्या पुरसांक बऱ्या बऱ्या जिन्साचें एक जेवण तयार करतलो आनी त्या जेवणार बऱ्यांतलो बरो सोरो वांटतलो। सामार बामार घालून रांदलोलें आनी रुचीक जेवण आनी गाळून काडलोलो तरेतरेचो सोरो त्या पर्वतार सगळ्या लोकांचेर पडलोलो आसा तो दुखींचो पडदो तो काडून उडयतलो आनी सगळीं राष्ट्रां पांगरून दवरता तें मरणाचें चेदोर पिंजतलो, सासणांक मरणाचो बसून कोत्तलो आनी सगळ्या पोलांचेर दुकां व्हांवतात तीं दोनी सर्वेस्पर पुसून काडटलो। आख्खे पृथ्वीचेर आपली पुरजेची लॉस तो पयस कोत्तलो, कित्याक सर्वेस्परान अशी भास दिलेली आसा। त्या दिसा म्हणटलीं, पळयात हो आमचो देव आमची सोडवण करतलो म्हूण ताचेर आमचो विस्वास आसलो।
होच तो सर्वेस्पोर, ताचेरूच आमी विस्वास दवरलोलो. ताणें आमची सोडवण केली देखून खुशालकायेचे उल्हास सोडटा आनी संतोश भरीत जाता. सर्वेस्पोराचो हात ह्या पर्वतार आसा. देवाचें उतर हें साबाब. सर्वेस्पोराच्या घरांत सदांकाळ म्हजें ठिकाण. आनी एक पावट, सर्वेस्पोराच्या घरांत सदांकाळ म्हजें ठिकाण. पांचवी चाक तुजी चोरवणां, थंय म्हाका विसवतू दिताय. तणुतका सोरी पावयताय, थंय म्हज्या ओतम्यांक जीव भरताय. मान राखून तुज्या नांवाचो नीज मार्गान म्हाका चलयताय. जाबाब. सर्वेस्पोराच्या घरांत सदांकाळ म्हजें ठिकाण. काळोखान कोड्ड्यान हांव सांडल्यार कसलेंच वायट म्हजेर ना येतलें. हुस्कोना लागींच तूं आसाय, म्हजेसी सदां उबो. सांगाती दांड्या कोणक्या सयत गोठाय धीर म्हाका तूं दिताय. साबाब. सर्वेस्पोराच्या घरांत सदांकाळ म्हजें ठिकाण. Alleluia, Alleluia, सर्वेस्पोराक सोय सोय. Alleluia, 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 सर्वेस्पोराक सोय सोय. Alleluia. पोळे आपले पोरचेची सोडवण करूंक सोमी येता, सोमी येता. ताका मेळूंक तयार आसात ती सोदोय सर्वेस्पोराक सोय. Alleluia, Alleluia, सर्वेस्पोराक सोय सोय. Alleluia, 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 सर्वेस्पोराक सोय सोय. Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं. मातेवा पोरबोणें जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजू गालिलियाच्या दर्या देगेच्यान गेलो आनी दोंगरात चडून थंय बसलो. आनी लोकांच्यो उरपोंजी थोंट्यांक, कोड्यांक, कुर्ड्यांक, मोन्यांक आनी ह्या वायटाकारांक बरोबर हाडून ताचे सोरशीं आयल्यो. आनी तांच्या पांयां लागीं तांणी तांकां दवरलीं आनी तांकां सगल्यांक ताणें बरीं केलीं. मोनी उलयतात, कोट फुटलोलीं धोड जातात, थोंटीं चोलतात, कुर्ड्यांक नोदोर येता म्हूण पळोवन लोक अजाप जालो आनी इस्रायेलाच्या देवाक परखुंडूंक लागलो. पूण जेजून आपल्या शिसां लागीं आपोवन म्हळें, म्हाका ह्या लोकांचे चुरचुरे दिसतात. आयज 3 दीस जाले म्हजे बराबर आसात आनी जेवंक खावंक तांचे कडेन कांयच ना. उपाशी तांकां धाडूंक म्हाका खोशी ना. वेताना वाटेर तीं पडूंक आसात. शिसांनी ताका म्हळें, तोरे एक सुरे सुवातेर इतल्या लोकांक जेवण दिवंक पावोशें आमचे कडेन उंडे खंयचे आसतले? जेजून तांकां विचारलें, तुमचे लागीं कितले उंडे आसात? तांणी सांगलें, 7 आनी थोडी धाकटुली मासली. तेन्ना ताणें लोकांक दोंडीर बसूंक लायलें आनी 7 उंडे आनी मासली आपल्या हातान घेतलीं, देवाक दिन वासून ती मोडलीं आनी आपल्या शिसांक दिलीं आनी शिसांनी ती लोकांक वांटलीं. सगळीं दादोशी जायसर जेवलीं आनी उरलेले कुडके 7 करोड भर तांणी एकठांय केले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ बाबडीनो, देवाच्या दोंगरार म्हणजे देवाच्या घरांत कितलें दादोसपण आसा
तें आयसाया प्रवादी आपल्या बरोवप्यान सांगता. तो म्हणटा, सगळ्या पोरसांक बऱ्या बऱ्या जिन्साचें एक जेवण तयार आसा. तितलेंच न्हय, बऱ्यांतलो बरो सोरो थंय मेळटा. सांबार बांबार घालून रांदलेलें रुचीक जेवण, घालून काडलेलो तोरे तरेचो सोरो, एकाच उतरान धादोसपण. दुसरें, फुडें आयसाया प्रवादी म्हणटा की देव मरणाचें चेदोर पिस्तलो, मरणाचो भस्म करतलो. पोल्यांचेर व्हांवतात तीं दुकां दोनी सर्वेस्पोर पुसून काडटलो, लॉज पयस करतलो. वय मोगाळ भाव भयणीनो, पूर्ण सोडवण, पूर्ण दादोसपण देव आमकां दिता. देखून आमी सदांच सगळ्या वेळार देवाक दिन वासूंक जाय, देवाक वाखाणूंक जाय. आयच्या शुभ वर्तमानान पयले सुवातेर आमी पळयता जेजू बरेपण हाडटा. आमी पळयता मोनी उलयतात, कोड फुटलेली दोड जातात, थोंटी चलतात, कुर्ड्यांक नदर येता. हें सगळें बरेपण जेजू आमकां दिता. देखून आमी बगोर जेजूक आर्गां दिवंक जाय आनी जेजू भाशेन हेरांक बरेपण हाडूंक आमी वावरूंक जाय. दुसरें आमी पळयता जेजू लोकांचे चुचुरे कोत्ता. आमी गरजेवंतांचे भावना पारखूंक जाय. आमच्या घराब्यान, आमच्या शेजाऱ्या मदें, इश्टा मदें आमी पारखूंक जाय. आनी शेकी आमी पळयता जेजू त्या लोकांक 7 उंडे थोडी मासली वांटून तांकां दादोसपण कोत्ता. तीं दादोशी जातात. असलें दादोसपण एकामेकाक हाडूंक आमी देवाचे इन्स्ट्रुमेंट जावया. अशें करूंक देवाची कृपा मागुया. आमेन. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणानो उंडो भेटयता. पृथ्वीन दिला मनशा वावरान केला तो सातलो जिविताचो उंडो. सासनांक देवाक सोय, सासनांक देवाक सोय, सासनांक देवाक सोय, सासनांक देवाक सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान सोरो भेटयता. दाखमालेन दिला मनशा वावरान केला तो सातलो आत्मीक पिवोन. सासनांक देवाक सोय, सासनांक देवाक सोय, सासनांक देवाक सोय, सासनांक देवाक सोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सोडपोत बेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. मोगाळ बापा, सगळ्या काळजान तुजी भक्ती करूंक ही बरी आमी तुका समर्पिता. तुजे अगणीत पदवेन सोडवणेचे वाटेन आमकां चलय
आनी तुज्या जिवितान आमकां ओदीक ओदीक वांटो दी. या आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवी. सदवेस्पोर तुमचे सवे आसूं. आमची कालसां उबारुया. सदवेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सदवेस्पोरा पवित्र बापा, सदबोधविदारा आनी सासणाच्या देवा, सदकाली आनी सदवताय जेसू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोल मनशेपण घेवन पयले फावटी आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विलें येवजण पूर्ण केलें आनी सासणीक तारणाचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं दीत धरून आतां आमी आशेतांव तें तुवें बासायलेलें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गीच्या सोद दलबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Povit, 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 dolbaranco sorvespor tu, sorgani संसार bodla, tuja वैभवान, unsorgi tuka soy soy, unsorgi tuka soy soy, unsorgi tuka soy soy, unsorgi tuka soy. Sorvespora cenavi, yetata soy. Sorvespora cenavi, yetata soy. Unsorgitu soy soy, unsorgitu soy soy, unsorgitu soy soy, unsorgitu soy. बाबा खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही नेणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरून सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परीन जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसण मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bawartaco good porgotuya, Jesu melo, Jesu जीवन सारा, Jesu नव्यान येतलो, Jesu नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता.
तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचतां आनी जेजूची कूड आनी रोगोत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतां. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरो वासो धरून मेल्यांक त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतां. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवंत जुसेतीच्या पोती सांगाता, भाग्यवंत दोन दुतां आनी सोबकाली तुका मानवल्यांक त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पोतवेदार बापा, सर गुंडन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोडगुंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडगुंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवांशान उतरेकतां. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकतांतली वाटाय, कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजीच सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सो जेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतोल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगोत आमी सेवूंक वेतां. ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्याक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेचे जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजें सोबें घेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुका साक्रामेंतान घेवंक म्हाका जायना देखून म्हज्या काळजान ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण हांव तुका व्यंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोरशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू, ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये.
जेसू तुझ्याच प्रिती मोगान आमची कालसां भरून उलपाय. जेसू तुझ्याच प्रिती मोगान आमची कालसां भरून उलपाय. प्रिती मोग आसता थंय मात मेपण वसता. प्रिती मोग आसता थंय दया वसता. जेसू तुझ्याच प्रिती मोगान आमची कालसां भरून उलपाय. जेसू तुझ्याच प्रिती मोगान आमची कालसां भरून उलपाय. सोदपूत वेदरा आनी काकुतकारा देवा, तुजो मोग सगली रुचणेक आनी सगल्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दोयेन आयक. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्तांव. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक खानदानच्या फामिली खातीर मागणें कोत्तांव. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात डॉक्टर, नर्स आनी सेविकारां. हे पिडेंत पडना जावंक आनी हांकां ओत्मीक कोटाय फावो जावंक आमी मागतांव. मरणाचे तोंडीर पावलेल्यांचेर तुजो धीर आनी आलाशिरो आसूं आनी तांच्या ओत्म्याक विसो मेळूं. ही पिडा नाच करपा खातीर एक वखद घडून हाडूंक त्या सायंटिस्टांक तुजी जाणवाय आनी मार्गदर्शन दी. लोकांच्या बरेपणा खातीर नीस पावलां सरकारान आनी भलायकेच्या अधिकाऱ्यांनी घेवंक आमी मागतांव. हें प्रार्थोन आमी कोत्तांव क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. प्रार्थुया. कोणवळ्या बाबा, ह्या तुज्या देवीक जेवणाच्या बळान पातकांतली आमी सुटो आनी जेजूच्या जल्माचे परबेक आमी उर्बेन तयार जावं. हें आमी मागतांव जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. सडपदवेदा देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. Maria mai curpeci, cota vin sol moleri. Maria mai mocha Jesuci, Maria mai mochi. Maria duba paci, potin getu atmiaci. Maria mai putaci, Maria mai mochi. Boldul ob tuce nau, calzant mocha bonta, mova vorti corsan, ciber moche keloita, mogaci mai mochi. तुझे वेंगेंद्रिकता. Maria, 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 Maria mochi mai. Maria, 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 Maria mochi mai. मोगाळ बावडीनो देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांवतो. आमेन.